बऱ्यातलं बरी मनीस जावा. बरोबर. म्हणजे तुका जर बाकीचे कांयच ना, तू इंजिनियर जावं, डॉक्टर जावं, पण मनीस जा. म्हाका एकदां जाणट्यान वेन आय वॉज इवन नॉट SSC त्या वेळार त्याच्यापेक्षा कमी असताना 8वें 9वें केन्ना तरी आसता, 9वें आसताना काय 10वें आसताना ना सॉरी SSC जालो, जस्ट SSC पास जालो आनी सत्याग्रहान गेल्लो हांव इमर्जन्सीच्या अगेन्स्ट. सत्याग्रहान 1 म्हयनो हांव भितर आसलो ज्युडिशियल कस्टडीन. थंयसून भायर सरल्या उपरांत एक थंय जाणटो आसलो आमचो, आमी क्रिकेट बी खेळपाक थंय वता, थंय जाणटो, तेणें म्हाका आफोवन घेतलो. म्हणून हांवें तुका अरेस्ट केल्लो खंय? ती सगळी चौकशी. हय बाबा अरेस्ट केल्लो. तें जालें मागीर आनी म्हाका एक सांग, तुका कितें जावपाचो आहा लायफान म्हणून म्हाका तेणें प्रश्न. बाबा म्हाका मनीस जावपाचो आहा म्हटल्यार हांव सांगायचो सरळ केन्ना बी. मनीस आमी सगळेच रे, आमी सगळेच मनीस. तितून आनी कितें ना बाबा. म्हाका दिसता हांव जावो तसो अजून मनीस ना, पण तो मनीस जावपाचो प्रयत्न हांव म्हाज्या थ्रू आउट माय लायफ करतलो. बाकी हांव कितें जातलो तो म्हाका खबर ना, कितें तरी जातलो, पण हांव मनीस पयलीं जावपाचो प्रयत्न करतलो.